श्रीपाद नाईक फिक्स टायम निवडून येता, तुमकां कितें सांगचें दिसता? उत्तर गोवान आमची डबल हॅट्रीक जाल्ली आसा. म्हजे वडील खासदार श्रीपाद नायक परत एकदां सव्या फावटी निवडून आयिल्ले आसा. खूब मनाक बरें दिसता, कारण फाटले 5 टर्म जे लोकांनी प्रेम दाखयलां, जो उत्साह दाखयला, तोच उत्साह ह्या सव्या फावटी सुद्दां तांणी कायम दवरलेलो आसा. ऑपोजिशनाक उलोवपाक कांयच मुद्दे नाशिल्ले आनी ते वायफळ बडबड करताले आनी म्हाका दिसता हें सगळें जें आसा तें कार्यकर्त्यांची मेहनत आसा, आमचे जे लिडर्स आसा तांचे गायडन्स आसा, खासदार श्रीपाद नायक हांचें काम आसा आनी जे डॉक्टर प्रमोद सावंत माननीय मुख्यमंत्री आनी पूर्ण सरकार, ह्या सरकारान जे जो गोंयान विकास केल्लो आसा ताची ही पोचपावती आसा. केंद्र सरकाराच्या मार्फत, खासदार श्रीपाद नायक हांच्या मार्फत जी सेंट्रल गव्हर्मेंटाची कामां, प्रोजेक्ट्स ह्या गोंयान जाल्ले आसा, ताचो फायदो आज गोंयकारांक खुबश्या प्रमाणान जाता. मोपा विमानतळ आसत किंवा आयुश हॉस्पिटल आसत, अन्य प्रोजेक्ट्स आसत, ह्या सगळ्यांची एक पोचपावती म्हणून हे जे 1,11,000 मार्जीन आसा तें थोड्या प्रमाणान आनी वाडपाक शकता. हे ताजी पोचपावती आसा आनी ह्या लोकांचें प्रेम आसा आनी अशेंच लोकांचें प्रेम हेजे फुडें सुद्दां उरतलें, तातूंत मात्तूय दुबाव ना. थोड्या कॉन्स्टिट्युएन्सी तुमी एक्सपेक्टेड केल्ले पळय, तितून मातशें तुमकां कमी मेळ्ळें. तितून एक कुमारजा कॉन्स्टिट्युएन्सी कितें दिसता तुमकां, खंय कमी पडलें शें दिसता? कुमारजान कमी पडलें म्हणल्यार कशें आसा, कुमारजान जे आमच्या आमकां प्रत्येक लोकसभा इलेक्शनाक जे वोटींग मेळटालें, लीड मेळटाली, तीच लीड आमकां मेळिल्ली आसा आनी हातूंत जे काही प्रमाणान जें काम जावपाक जाय आशिल्लें, आमचो थंय आमदार आसा, आमदारान जें काम करपाक जाय आशिल्लें तें आमदारान काम केल्लें ना आनी आमदाराचो प्रभाव जो आसा तो त्या मतदारसंघाचेर ना हें हातूंतल्यान दिसता अशें म्हाका दिसता. आनी दुसरें म्हणल्यार हातूंत कशें आसा की आमी जेन्ना हें काम करता, ही कार्यकर्त्यांनी जी काम केलां ताकाच लागून आज ही जी कुमारजुंव मतदारसंघान लीड जी आसा ती कार्यकर्त्यांक लागून आसा. सावथ गोवा लोकसभा कॉन्स्टिट्युएन्सी फाटीं पडले, तेजेर तुमकां कितें सांगचें दिसता? रिकावंटींग मागिल्लें आसा, जालें की मागीर ओके.